घेऊन कुर्साचे कुर्साचे कुरवे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिता आसतना हो शुक्रार दीस जावन आसा. माग्या जेजूच्या पवित्र काळजा कर्मचे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. आयचो दीस आमच्या जण एकल्याचो वर्तो आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो आनी कृपे असो जावं दी. उतार म्हणटागी साम 32:8 म्हणटागी हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो. तुवें खंयच्या वाटेन वचचें म्हूण चिंतलाय जावं फुडें सलोवणी अनुभव करून येते आसाय कितें ना कितें अडकळ्यो तुज्या जिवितान येते आसात. आज तुजी वाट हांव तुका दाखयतलो. जेरेमिया चॅप्टर 33:3 म्हणटा की तूं म्हाका उलो मार आनी गुप्ती संगती हांव तुका कळीत करतलो. परत आमकां उतार देवाचें म्हणटा की म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका हांव बोध दितालो. आज तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयता, हांव तुका शिकयता, हांव तुज्या सांगाता आसा. आयसाय 45:23 हांव तुज्या मुखल्यान वेता, तुका राखून व्हरता, तुका सांबाळून व्हरता. कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा, हांव तुजो सोडवंदा जावन आसा, हांव तुजो आसरो जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो काल ब्रेस्तार प्रत्येक तरान जायती भाव भयणी मागण्याक आयिल्ली. कित्याक म्हळ्यार पिडेस्त विशेष मागणे येवच्या ब्रेस्तारा काजारा जोड्या खातीर मागणे. एका याजकाच्या एक आवयन आपुरबायन टेस्टिमनी तिणें दिली. कित्याक म्हणून कितें जालें म्हाका कॉल करनासली आनी हांव ती चित्र मागूं नासलो. आनी भयण म्हणा लागली की एका एक म्हयनो जालो आजीक आनी हांव एका कदेल्यार चडोवन वयर क्लिनींग करता आसतना निसर्न हांव सकाळ उसळ्ळी. अशें उसळ्ळी की थंय जावन हांवें चिंतलें की सगळीं म्हजी हाडां मोडून गेली. कित्याक म्हळ्यार सगळीं म्हजी हाडां पिटो जाली आनी पडली सिट्युएशन एकदम डेंजर आसलें. आनी त्या वेळार हांवें देवाक उलो मारलो. हांवें साम चॅप्टर 130:1 and 2 पळय. साम 130:1 आमकां आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. गुंडायतर म्हणजे काळ जाता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सम्या ऐक म्हजो ताळो, सम्या ऐक म्हजो ताळो, सम्या ऐक म्हजो ताळो.
म्हज्या विनवण्याच्या तळ्याक म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चित दिवं. तुझे कान आज चिन दिव, तुझे कान चिन दिव. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक गुड्याय थावन तिणें देवाक उलो मारलो आनी थंयच थोडो वेळ बसली. म्हज्या मोगाचेर त्या दीस हॉस्पिटल वचून चिंतलें वचूंक ना ती. दुसऱ्या दिसा हॉस्पिटलान वचचें म्हण सगळें विलावरी केली. ह्या जगान जावना ती म्हणत ना. फाटल्या 2 वर्सां हांव सगळ्या बायबलांतली प्रॉमीस वर्ड्सां म्हजी चिबेर आसा. हर एका ब्रेस्तार ती मागण्या घेताली. फाटल्या 2 वर्सां कितें सगळें बसून हांवें आयकलां तो देव म्हाका सांडचोय ना सोडचोय ना. साम 94:14 तो देव म्हाका सांडचोय ना सोडचोय ना. तसल्या देवाच्या हजारपणांत हांव आसा. तेन्ना हांव डॉक्टरा कडेन वचूंक वचना. कितले सांगलें जीत करी लागले. मागीर एक्सरेचे मिशन घरा हाडलें आनी एक्सरे काडले. इल्ले ल्हानशे हाडान क्रॅक जाल्ले. ती म्हणून हांव डॉक्टरा कडेन वचना. आयुर्वेदीक मेडिसीन चालू केलें. ह्या ब्रेस्तारात ती येवन टेस्टमनीर म्हणा लागली की हांवें पडल्ल्या वेळार म्हणलें की सुम्या जर ऑपरेशन नासतना खंयचेच प्रॉब्लेम नासतना तूं म्हाका बरो करशी जाल्यार हांव तुज्या मुखार साक्षीदार जाताली. त्या देवाचें उतर म्हणटा पळया साम चॅप्टर 34 वर्स 20. साम चॅप्टर 34 वर्स 20. सगळीं ताची हाडां तो राखता. सगळीं ताची हाडां एज जाला फ्रो 70 वयर एज जाला. म्हज्या पडल्या फोर्साक तिचे हाड कुडके जायचे आसले. उतार देवाचें म्हणटा पळया सगळीं ताची हाडां तो राखता. सगळीं ताची हाडां तो राखता. तांतले एकच एक पर्यंत मोडून वेचना. एकच एक पर्यंत मोडून वेचेना. एकच एक पर्यंत मोडून वेचेना. ना देव राखता. म्हज्या मोगाचेर भावार्थ भयणीचो पळया एक ह्या जगाची आवय तिच्या गर्भांत एक ह्या जगाक तिणें जन्म दिलें. सगळ्या मुखार ती म्हणा लागली की म्हजो भावार्थ आज हांव ह्या सुवातेर परतून आयलें जाल्यार आज हॉस्पिटलार रावचेलें ऑपरेशन जातालें कितें पुरो म्हज्या जिवितांत जावचें आसतें जाल्यार म्हज्या देवान म्हाका राखून व्हेला. म्हज्या देवान म्हाका सांबाळून व्हेला. आज परतून हे 2 माळी सोडूंक हॉलांत आमच्या मागणें चलता आसा कित्याक इगर्ज रिपेरी चलता आसा. 2 माळी सोडून हांगा येयचें जाल्यार त्या देवान म्हाका घटाय दिला बोळ दिला. कित्याक म्हजें एकच एक हाड पर्यंत मोडोंक ना. इल्लेशे क्राक येयले एका म्हयन्यान देवान कंप्लिटली बऱ्यापण लाभयलें. म्हज्या मोगाचेर ती म्हणा लागली की आपल्या पुता हांव खंयी हॉस्पिटलां वचना. 2 वर्सां हांवें देवाचें उतर वाचलां. 2 वर्सां हांवें देवाचें उतर आयकलां. 2 वर्सां हांवें प्रॉमीस आयकून त्या भावार्थार घट आसा जाल्यार तो देव म्हाका राखता आनी सांबाळटा. खंडीत सांग म्हज्या मोगाचेर. आज तीच भयण सगळ्या हुजीर येवन टेस्टिमनी दिवंक लागली. तो देव आमच्या सांगात आसा. आज म्हणया आमकां जणें कर म्हाका सुम्या तुजें शांती साधन जीवन म्हजें धन्या जावं एक स्तुती गायन म्हणून ते जेजूक आराधन करया वाखणया दिनवास्या अखंड भावार्थ आज जेजूचेर आमी दवरया. भावार्थाचे दिर्वे कर जेजू म्हाका म्हजी अस्कत काय पयस कर. म्हजें उण्यापण पयस कर. तुज्या काकुळतेन म्हाका भर. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. खर म्हाका सुम्या तुज्या मोगाच्या हातयेर कर. तुज्या थंय भावार्थ दवरूं तुज्या थंय एकसवन जिवूं आज म्हाका करपा लाभ. तुज्या बोबागिवंत अमोरीक रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजें उण्यापण नस्कत काय इरारे ना पयस कर. सर्गीची सकत म्हज्या जिवितांत देवय जेजू. आज म्हजो भावार्थ वाडय जेजू. म्हजो भावार्थ वाडय जेजू. द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेश दुखयलेल्यांक बक्षणे मोगान दिव. आयल्या हांव सुम्या उपकारे सर कर म्हाका शांती साधन जीवन म्हजें धन्या जावं एक स्तुती गायन हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी सुम्याक अर्घ दिवया. ताका वाखणया ताका आमी दिनवासया. हांव आयरीन दुबयता. हांव 3 टेस्टमनी दिवंक आशेता. पयलें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या ताळ्या भितर पड आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें.
सदांच ते रिपीट करनासले. आता म्हज्या ताळ्या पडपड मस्त गुण आसा. अर्गान तुका समिया जेजू. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या बायेची. बायेक मस्त कोंकलियांनी आसले. आनी ब्रदर प्रकाशा मेसेज घाली तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. ते हांव आनी बाय म्हजे सदांच रिपीट करनासल्या. आता म्हज्या बायेची कोंकणी मस्त गुण आसा. अर्गान तुका समिया जेजू. तिसरी टेस्टमनी जावन आसा आमच्या शेजारी बेन्नीची. ती कॅन्सर पिड्या मस्त कष्ट नासले. ती काय कठीण कोंकली आसली. आनी ब्रदर प्रकाशा मेसेज घाली तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. ते हांव आनी बाय सदांच रिपीट करनासल्या. आतां ती मस्त बरी आसा. अर्गान तुका समिया जेजू. तशेंच ही टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्याक हांव देवा लागीं बक्षणां मागतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वाद मागतां. अर्गान तुका समिया जेजू. वगडाप तुका समिया जेजू. जय जय तुका समिया जेजू. आलेलुया आलेलुया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव वरून उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हजी धुवेची साक्ष दिवंक आशयतां. ह्या जुनाच्या म्हयन्यांत म्हाका कठीण ताप, खोंकली आनी थंडी आसली आनी रातीचे वेळार म्हाका ताळ्यांत एक पळ आयलें बरी जालें. म्हाका कितेंय खावंक बी जें नासलें आनीक उदक पिवंक बी जावंक ना. तें पळ हाच्या पयलीं म्हाका केदीं जावंक ना. तें पळ म्हाका लागतना मस्त त्रास जावन आसलें. हांवें जेरेमिया 17:14 रिपीट करते न्हीद रावलो आनी ते थोड्याच वेळांनी तें पळ नपय जावन गेलें. तशेंच म्हजे धुवेक कठीण ताप आसलो. हांवें ताच्या माथ्यार हात दवरून जेरेमिया 17:14 वर्ड्स वाचूनच रावलो. ताचोय ताप गूण जालो. हें व्हडलें अजाप जाल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमच्या पासत मागेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं दी म्हणटा. तशेंच ही सुवार्थ चड आनी चड विस्तारून दी म्हूण देवा लागीं मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां तुका जेजू. वगडाप तुका जेजू. जणेकले 5 भासूनी ह्या वेळार विस्वासान आनी बरवशान भुसान म्हणया. Psalm chapter 33 verse 18. जी सर्वेस्परा भियेतात, जी ताच्या विस्वासी मोगाचेर पातयेवन आसा, ताचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस्परा भियेवन चलतलेचेर तो आशिर्वाद घालतलो. ल्हानाचेर तशेंच व्हडाचेर आशिर्वाद घालतलो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत बेडो घालता आनी तांकां सोडयता. Proverbs chapter 14 verse 26. सर्वेस्पराची भिरांत बळिश्ट, ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव फॉन्सी मँगलोरतान उलयतां. 2021 सप्टेंबर 3 तारखेर म्हाका कोरोना जालें आनी एडमीट जाली. 2-3 दिसांनी हांव मस्त सिरियस जाली आनी वाचोंक धैर्य ना म्हूण डॉक्टरान सांगलें. ते दाडा म्हज्या कुटुंबाच्या आनी फ्रेंड्सांनी ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक मागण्याक गेल्लें. बरी जाल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगलें. सुमार 20 दिसां उपरांत बरी जाली. आमच्या घरान चकडांगी कोरोना आयलें, तांकां देवान जेजून बरें केलें. सेकंड साक्ष, म्हजो भाऊजी पडून तकलेक मार जाल्लो, चड बरो नासलो. हांवें मागण्याक गेल्लें आनी साक्ष दिता म्हूण सांगलें. तोय आतां बरो आसा. साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. मागण्याच्या ग्रुपाक आमकां मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. Dear Brother Prakash and all my brothers and sisters of the team, myself Janet from Bombay, thank you and Almighty Lord for the miracle given to me. Since I was suffering for COVID for the second time, it had affected my lungs and I was coughing very badly. My CPR had gone very high. My blood levels also went up very high and I was admitted in the hospital. My cough, which is now reduced up to 60%, I am feeling much better. My vital organs are also safe. Thank you, Brother Prakash, and all the team members, my brothers and sisters. Thank you so much for your prayers. May God bless you all. Thank you, Jesus, for helping me at the need of my crisis. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. I always know you are with me in every step I take. Thank you, Brother Prakash. God bless you.
आज मोठव्या रितीन आमी एक मोठो नियाळ करया म्हज्या मगचे न्हू कित्याक देव जावन आसा बरो आनी बऱ्या देवात हांव न्हू हर एका वेळार हर एका घडये आमचे चिंत बरेंच देवन येता बरो देव केदीच वायट करिना वायटपण करचें एकल्यान तो जावन आसा देवसार कित्याक तो साळव वयता कित्याक तो नारतालो जावन आसा हर एकडी आमकां साळवोवचें ताणें फूट घालचें साडयो समोर लावचें एकामेका विशयांत आमी आदलोन घालेशें करचें विंगडपण करचें म्हज्या मोगाचें न्हू आज मोठवे आमी नियाळ घ्या जेम्स चॅप्टर 3:14 एकडे पळया मोसोर आज शुक्राचे दिसा मोठवो नियाळ करया मोसरा द्वारी आमी जायते फुडें सकयल पडटा लुसिफर एका व्हडल्या पदवेंत सकयल पडलो मोसरा द्वारी आमी कितलेय पटी आज वायटाक आमी वायट अनुभव करिता एकडे वाचचे आमी पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मोसोर तुमच्या काळजांनी तुझ्या काळजान कोणा मोसराक हांवें इडे दिला गे मोसराचो आत्मो देवसराचो आत्मो जावन आसा आनी स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार तुमचीच बडाय उलोवन सता विरोध फटकिरे जायनाका सता विरुद्ध तुमी फटकिरे जायनाका सत जावन आसा जेजू केदीस म्हणटा गे हांवच सत वाट जिवीत जेजू केदाळे म्हणटा गे हांव सत उलयता सत तुमकां सुटका दिता सतच हांव तुमकां सांगता जेजू केदाळे म्हणचे सतच हांव तुमकां सांगता म्हणल्यार जेजूचो सत जेजूच्या तोंडांतल्या भायर सचिवता सत जिवे आनी क्रियात्मक म्हज्या मोगाचें आज एक घडी पळया मोसरा द्वारी बरी बरी फ्रेंडशीप आमी वायट करिया ना गे मोसरा द्वारी कितल्याय पोटी आमी आज त्या हुद्देर चडून सकयल पडून ग्राउंड लेवलार नाव गे मोसरा द्वारी आज कितले लोक आमचे सांगता निष्ठूर आयर ना गे पळा परतून एकडे वाचचे आमी पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मोसर आनी स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार तुमचीच बडाय उलोवन सता विरोध फटकिरे जायनाका परतून एकडे वाचचे आमी पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मोसर आनी स्वार्थपण आनी अभिलाषा आसा जाल्यार तुमचीच तुमी बडाय उलयनाकात सता विरोध फटकिरे जायनाका सता विरोध फटकिरे जावचे न्ही कित्याक म्हळ्यार सत जावन आसा जेजू क्रिस्त जेजूच्या विशयान फटकिरीपण दाखयनाकात आज म्हज्या मोसरा द्वारी आमी सकयल पडटा आसा वर्स 16 पळया जंय मोसोर आनी अभिलाषा आसा थंय अक्रम आनी हर एक अन्वी करणी आसात मोसोर आसा ती थंड रावना ती कोणाक वायट करते रावतात आदलोन घालते रावतात गोवाच्या विशयान बायलेक सांगता बायलेच्या गोवाक सांगता एकच कुटुंब भाव भयणीच्या विशयान सांगून आदलोवचें विंगडपण करचें उसांबळ आयकून दिवचें एकामेकाक चाळवून दिवचें पळय अशें जाला तशें जाला पळय तशें जाला कंपनींत बॉस सारके साडयो सांगून दिवचे जावफ्रो कोणी आज कश्टांत आसा तांकां आज बोट तगून तांकां सतोवचें जावफ्रो कोणाक धरून दिवचें जावफ्रो कोणाक अन्याय करचें वायट करचें म्हज्या मोगाचें न्हू जाता जाल्यार आमी बरें करया ना वायट करिनाकात कित्याक वायट आमचें जैत व्हरता वायट आमकां पातकान कारण घालता वायट आमकां देवातान पयस करता तर ते शांत रावा खंय तुजे भितर असलो आत्मो आसा आज रिपेंट करया मागया कित्याक की एक लास्ट म्हज्या मोगाचें न्हू 7 म्हयन्या पयले एक भाव दोळांतली दुकां गळोवन म्हज्या लागीं म्हणा लागलो दोळांतली ब्रदर 5 फावटी हांवें सुसायड करून चिंतलें 5 फावटी जाल्यार एकच म्हज्या 2 जाणां भुरग्यांचे तोंड पळोवन हांव शांत आसा असलें कितें जालें भावा तो म्हणलो ब्रदर म्हज्या बायलेचे मदीं कितेंय वायटपण कोणें घाला हर एक दीस आमच्या घरांत झगडे हर एक दीस इराराय हर एक दीस मनोभेद थंड वो सत्ता म्हज्या घरांत म्हणटा त्या 2 जाण नेणट्या भुरग्यां पळोवन हांव तें सांगता रावते आसा बट आय नो दॅट कोणें अशें केलां म्हाका कळीत आसा ब्रदर बट हांव कंटिन्यू मागता कांयच करूं म्हज्यान जायना म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कोणाच्या दोळांतल्या दुकां गळयशी लागीं मुखार जंय मोसर आनी अभिलाषा आसा थंय अक्रम आनी हर एक अन्वी करणी आसा पूण वयर
ताव लापता ती जाणवाय वैर थाव लापता ती जाणवाय पहिले सुवातेर नितळ पहिल्या स्वते नितळ परतून पळा वैर सावन देवून येता ती जाणवाय पहिल्या स्वते नितळ सांगता समाधानाची सांगात समाधानाची होळी बोळी सुधारसून वर्तात सुदर्शन वर्षात असली दयाळायन भरलेली दयाळ्यान भरली बऱ्या करण्याचे फळ दितली बऱ्या करण्याची फोळ दितेली आणि पक्षपात आणि कपाटीपण नातले आणि पक्षपात आणि कापाटी नातली आम्ही सगळं संसार बरें म्हण दिसून आज आम्ही कोणाक मोसोर दाखोवन कोणा वायट करणं कोणा सकयल घालणं कोणाची कुटाम फुटोवन तांच्या काळजांत तांच्या मोतीत आज दुबाव डाऊट पॉयझन आज वोंपले जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कोणाक सांगता आसा म्हण चिंतया एक घडी जावं फुडें सदां आमी सावेता सदां हांव आराधन करता सगळे बायबल वर्ड्स हांव रिपीट करता आसा सगळे बायबल हांव टिग्गान दवरला जर म्हाका भाव विन्सी वयरसून मोसोर आसा ताच्या विशयान म्हाका मोसोर आसा जाल्यार तांच्या कुटुंबाक हात लावन घालता जाल्यार हांव ताका सकयल घालूंक ट्राय करता जाल्यार ताका इगर्जे वयर हांव दिनात जाल्यार ताका इगर्जे तें नांव पाड करता जाल्यार 4 जाणां म्हाका ताचे विशीं नाका जाल्यार सांगता जाल्यार म्हजें मागणें जस्ट चिंता म्हज्या परतून ती वाची आमी वळी 17 वाची आमी पूण वैरतावन लापता ती पण जाणवाय. वैरतावन लाभता ती जाणवाय वैरतावन तुझ्या जिवितांत जाणवाय मागोवन आसाय जाणवाय आशोवन आसाय पहिले सुवातेर नितळ पयले स्वत नितळ ऐकाय पयले स्व नितळ जाणवाय जावन आसा ती फोटकिरी न्हय ती उसामळे करूंची न्हय आदलोन घालूंची न्हय वायट करूंची न्हय सांगात समाधानाची सांगात समाधानाची जावन आसा ती जाणवाय आज शुक्राच्या दिसा असल्या समाधानाची आत्म्या मागोवंक जाय आमच्या थोड्या भितर एक संवय आसा म्हज्या म्हाका कितली बाबडे म्हाका मेळटात इवन आमच्या रेसिडेन्स रिट्रीट लास्ट एक भयण म्हणटाली बरं म्हजे भितर असली एक अणवी संवय आसा की म्हाका कोणाचें बरें पळयला जायना प्लीज म्हज्या खातीर मागा थोडी आमचे भितर संवय आसता म्हणजे म्हजें जाल्यार तिणें रिपेंट केलें तिणें पश्चाताप केलें हे संवय सोडीची म्हणून ती देवा लागीं मागच्या त्या रितीर भाग घेवन आसली म्हणजे थोड्या पटी आमचे भितर आशा आसता थोड्या पटी आमी एडिक्ट जावन आसता जाल्यार संवयेन सोऱ्याच्या संवयेन सिगरेटीच्या गांजेच्या ड्रग्साच्या संवयेन थोडी मोसराच्या संवयेन ती आमी एडिक्ट जावन आसता एडिक्ट म्हळ्यार तातूंत तुमी सांपण पडटा असली थोडी संवयो आमच्या भितर रिगोवन आसता जेजू क्रिस्त जॉन चॅप्टर 3:16 ह्या संवसारांत आयिल्लो ह्या संवयेंतल्यान म्हाका मेकळें करूंक नवें जिवीत दिवंक वायट तत्वां सुटका जोडूंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो कंटिन्यू बोली सुधारसून वर्तात बोळी जावन आसा सुदारसून वरच्यात आसली खंय तूं कंपनीत आसाय कितेंय सोडून जालें त्या बॉसा कडेन वचून त्या विशयान कोणाच्या विशयान कंप्लेंट करिनाका सुदर्शन वर 4-5 जाणां तुमी सांगात रावतात एक संस्थान खंय कितें खंयचे स्वते तुमी सांगात रावतात जाल्यार सुदर्शन वरा पळया आमी कोणी सांत न्ही कोणीय भाग्यवन न्ही आमचे थंय सोडून घडटा आमचे थंय सूख घडटा सुदर्शन वरचो आत्मो देवाचो आत्मो आज थोड्या पटी आमच्या जिवितांत मुखलान आमी बरी आसता फाटल्यान त्याच विशयान दुसऱ्याक आमी नाका जाल्ले उलयता पळय ताणें तशें केलें ताणें अशें केलें आमी संस्थान 4-5 जाणां सांगात रावता जाल्यार खंय कंपनी सांगात काम करता जाल्यार ताच्या मुखार इतल्या बरें आमी उलयता गी फाटल्यान नाका जाल्लें सांगून ही देवसराची अणवी करणी जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू देव नितीवंत देव काकुळटार देव दयाळ आज ताच्या भुरग्यांनी सदांच ताच्या सांगता मोगान शेज म्हणून ही देवाची मंडळ कंटिन्यू दयाळायन भरलेली बऱ्या करण्याचे फळ बऱ्या करण्याचे फळ दिवच्यात असली आणि पक्षपात आणि कपाटीपण नातली पक्षपात आणि कपाटी नातली वैतावन देवनुची जाणवाय जावन आसा पक्षपात आणि कपटपण नातली वैतावन देवनुची जाणवाय पवित्र भाग्यवंत पदवेची जावन आसा आज आमी कोणाकी सकयल घालतना चिंतूंक जाय कोणाचें नांव पाड करतना चिंतूंक जाय कोणाचे विशयान नाका जाल्ले उलोवन उद्दार सकयल घालतना चिंतूंक जाय फाल्यां म्हज्या फाटल्यानी कितें ना कितें वायट आसतलें सांबाळ घ्या कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें सोम्या सांगात रावया मुखार जी कोण समाधान सोदतात जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाचे बी वंपून समाधानाची बी वंपून नीतिवंतपणाची फळां लुंबतात नीतिवंतपणाची फळां ती लुंबतात Hallelujah. Proverbs chapter 14 verse 30 पळया Proverbs chapter 14 verse 30 30.
समाधानान भरलेली मोत हा. कुडीक जीव दिता समाधानान बरयल्ली मोत कुडी जीव दिता पूण मोसोर हाडां विरयता मोसोर हाडा विरयता एक घडी पळ चिंता जर म्हाका म्हणजे सुनेच्या विशयान मायेच्या विशयान जावेच्या विशयांत मावाच्या विशयांत इवन कोणाच्या विशयांत आज मोसोर आसा जाल्यार आमची हाडां विरोवन वेतात कित्याक पिडेस्त जाता आमी मोसोर काम देव सारकें आनी देव सारकें तें भलायकी दिना देव सारकें तें समाधान दिना देव सारकें दाळारी म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां उदरगती पावयना तो फटकिरो आनी फटकिरो हमेशा तो फटकिरो एक घडी बरं आमच्या दोळ्यांत आंब्या हात आमच्या काळजार दवरया प्रत्येक तरान मागया म्हज्या मोगाचें न्हू आज सुमयाची अगणीत काकूत आज असले अब्दूत आत्मे आमच्या भितर आसा जाल्यार आज हे आत्मे आमच्या तन बायस सरून आसूं दी मसराचे आत्मे जायते पटे इगज मते आमी फूट घालता वाड्या मते आमी फूट घालता फिरकस कुटुंबा मदें आमी फूट घालता आज खंयच्याय रीते आमकां मसोर आसा जाल्यार असल्या आत्म्या द्वारी आज असल्या आत्म्यांक फसयला आमकां सकयल घाला आमकां वायट केलां आमकां समाजान मुखार वचूंक दिवना असो परिणाम आमी जायती सकला पडल्या आज ते जेजू लागीं मागया जीव दात्रा लागीं मागया काकूदारा लागीं मागया सम्या कर म्हाका आज एक मोगाचे हातेर म्हणून मागया मोसोर आसल्या थंय आज म्हाका समाधानान जिवची कृपा लाभय तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून पहिले सेंटेन्स आमी गायता आसतना आमच्या काळी जेजू म्हाका उबारया रिपीट करूया सम्या जेजू म्हजें जिवीत हांव तुज्या म्हाका उबारता सम्या जेजू वायट हातून म्हाका मेकळे कर सम्या जेजू कोणाच्या दोळ्यांतल्यान तुका हांवें गळेन अशें हर एकल्यां बरें करूंक हर एकल्या लागीं माया मोगान जियोंक हर एकल्या लागीं शांती समाधानान जियोंक हर एकला आदार दिवंक म्हज्या भावाचेर म्हज्या भयणीचे सुखी सोदून काडिनासतना तांकां वयर येवंक आज आदार दिवंक म्हाका कृपा लाभय जेजू सम्या जेजू वायट हातून म्हाका मेकळे कर वायट हातून म्हाका मेकळे कर तुज्या नांवान आज हांव मागता सम्या जेजू तुज्या नांवान आज हांव मागता सगळ्या बंदखणींतल्यान म्हाका सुटका लाभय सगळ्या बंदखणींतल्यान म्हाका सुटका लाभय तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर ह्या शुक्राच्या दिसा आशीर्वाद म्हज्या जिवितान देवय आशीर्वाद म्हज्या जिवितान देवय तुज्या स्पिरितान म्हाका भर तुज्या ध्यानान म्हाका भर असल्या सगळ्या अब्दूत आत्म्यांत हांव ना म्हाका सुटका लाभय जेजू हालेलुया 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 श्रभांतर मानिल हालेलुया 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 जेजू आयसो दिस आमचो आशीर्वादाचो बेसामाचो कृपेचो नंदन जाल्लो कर ते रक्त नितळ कर जेजू हांगा सगळे कॅन्सर पिडे सचरे मागता जेजू हे सगळे कॅन्सर पिडे सगळे रक्त नितळ कर तुझी कृपा तांचेर वळून होती तुझ्या रक्त नितळ कर जेजू वाईट तो सुटका लाभय जेजू तुझ्या रक्त नितळ कर अभिषेक कर आशीर्वादित कर अब्दूत आत्म्यांक संड सुदी सुप्रासो दिस आम आशीर्वादाचो जावं दी बेसामाचो जावं दी देणान भरलो जावं दी म्हणून आज आमी तुझ्या परत मागता हालेलुया प्रायज द लॉर्ड म्हणजे मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आज आमी देवाक अर्घा दिता आसतना हांगा अशी 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया तशेंच आमच्या खातीर विशेश रितीन मागा ह्या जमतीन जायते आमकां गरज आसा टॅक्निकल कोणाची इश्यू कोणाक सॉल्व करूंक जाता जाल्यार इंटरनेटाचें कोणाक कळीत आसा जाल्यार इवन कॅमेरा इवन एडिट करूंक कोणाक कळीत आसा जाल्यार आमच्या 97 तुमी आमकां वॉट्सअप करियेत कित्याक म्हणल्यार जायते जाता जायते लोक आमकां मागण्या घेते आसा इवन ऑफलायन ब्रेस्तारा सो आमकां जायते टिमाची गरज आसा खातीर मागा बरें टीम आणखी चड आनी चड म्हणल्यार जायते आमकां 100 जाणां तरणाटे रात आनी दीस न्हीद सोडून म्हणल्यार बरी काम करते आसात त्या खातीर मागा आमकां हर एक आमची गरजो पुरा जावचे खातीर आनी चडांत चड जेजू आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी कितें हर एका ब्रेस्तारा सगळे हॉल भरून वते आसा जायते लोक येते आसा तशें रिट्रीट ऑलरेडी ओवरफूल जालात मागा 26, 27, 28 रेसिडेन्सी रिट्रीट खातीर मागा तशेंच ह्या टिमा खातीर म्हज्या खातीर एन्टायर म्हज्या टिमा खातीर मागा परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया सम्यातय आमी जण एकली एक मनाचे जियेवया तस जेजू आमकां सदांच आशिर्वादांनी बेसांवांनी बरयतलो तस तुमकां उदरगती पावयतलो आमेन. हांव बेडमांतावन लिडा उलयतां. हांव प्रेग्नेंट आसली तशेंच म्हाका रातीची न्हीद पडनासली तशेंच म्हाका अलर्जी सकाळीं उठतना कठीण शिंको येताली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करतेच आसली.
फेब्रुवारी 21 नॉर्मल डिलिव्हरी जावन म्हाका भलायके बरी चेडूं भुरगें जालें. म्हजी अलर्जी गूण जाली आनी म्हाका रातीची न्हीद पडटा. टेस्टमनी दिवंक इतलो लेट केल्ल्याक पश्चाताप पावता. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरें मागता आनी तांचे मागणे वाडत वचूं दी आनी जेजू तांचेर दराल आशिर्वाद घालून दी. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती. I'm Bradley Fernandez from Mumbai. I had secured a very good percentage in my 12th standard, yet my name didn't appear in the last merit list displayed by college in which I was seeking admission to the first degree. My mom called Brother Prakash and his team, and they gave us the word of God, which I and my family recited daily during the rosary. On 13th of August, I got a call on 1 p.m. from the college that the college had informed me that I secured admission, and they asked me to submit all my documents through email within an hour and pay the college fees online. I thank God for the wonderful miracle done in my life, and also thank Brother Prakash and the Divine Mercy team for praying for us and making my faith stronger. Praise you, Lord. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव म्हज्या सासूमायेची साक्ष दिवंक आशेता. तिका थोड्या तेंपातावन तेकले भितर एक दूख आसली. ती सदांनीच 3 वरांच्या मागण्यांत वांटो घेतली. तशेंच वर्ड ऑफ गॉड झेफानिया 3:17 सर्वेस पर तुजो देव तुजे सवे आसा, जय दितलो जुसारी तूं रिपीट करना आसली. आतां तिची तेकले भितरले दूख संपूर्ण गूण जाला. अर्गान तुका सुमियान जेजू, होगलाप तुका सुमियान जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव अनिता होन्नावरांतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. आमच्या गांवांत फ्लड आयिल्ल्या वेळार गोवोरमेंटांतान पयशे आयिल्ले, पूण आमकां येवंक नातले. आमी 3 वरांच्या मागण्यांत जेजू लागीं मागल्यां आनी ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केल्यां आनी 8 दिसांनी आमकां पयशे आयले. ह्या देखून धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दिसा. तशेंच म्हज्या पुताक जायती खोंकली आनी हड्डेन दूख आसलें. हांवें 3 वरांच्या मागण्यांत जेजू लागीं मागलें आनी म्हज्या पुताक देवान बेगीन गूण केलें. ह्या देखून धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.